सनबर्न म्हणजे तुमकां कितें दिसता? वॉट इज युअर सेन्स? पळय सनबर्नाचेर हांव कॅबिनेटान त्या खातीर हांव जे कॅबिनेट आनी गव्हर्मेंट डिसिजन आसा ताका जे मुख्यमंत्री डिसिजन घेतात. So what is your personal feeling? दुसरी गोष्ट आउट ऑफ हें कितें सन्मान पार्टी जरी केली आसत तेन्ना योग्य तरी तेचे पोलीस बाकीचे ज्यो ऑथॉरिटीज आसा त्यांनी काम करपाची गरज आसा. लोक ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स दवरून 25 तारखे नंतर गोंयांत भरपूर लोक येता आनी उलूय ते लागभर लोक येतले. हे हांव वॉटर सप्लाय जेन्ना मॅनेज करतालो तेन्ना म्हाका जातालें आनी त्या दिसा भरपूर वॉटर सप्लाय जाय पडटा. सादारण 25 डिसेंबरा नंतर ते 5 डिसेंबर पर्यंत पॉवर डिपार्टमेंट आनी वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा लागून म्हाका हें सगळें खबर आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता अशें जेन्ना लोक गोंयांत येता आनी ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स दवरून हे कार्यक्रम जाता तेन्ना ताजेर जी डिपार्टमेंटां आमची आसा इन्क्लुडींग होम डिपार्टमेंट, पॉवर डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट, बाकीची डिपार्टमेंट, पोल्युशन डिपार्टमेंट, पोल्युशन एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, ह्या सगळ्यांनी एकठांय बसून काम करपाची जर हे केली जाल्यार जे पळय अमंगल तुमी जे म्हणटा प्रत्येक जाण जाल्यार ते जावचें ना. अमंगल म्हणटा तुम्ही जे अमंगल म्हणटा ते जावचें ना. सर आणि एक क्वेश्चन आसलो एमपी तानावडेन एक प्रश्न मांडलो त्यांची बर्थ रजिस्टर पोर्तुगीज त्यांचा पासपोर्ट रद्द करप. पळय तशें कांय ना. ताका खंय ना खंय प्रत्येक जाणान आज हें घेवपाक जाय. हांव सुद्दां जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांत आशिल्ली तेन्ना म्हजोय जल्म आसा. प्रत्येकाचो जल्म जेन्ना त्या वेळार जाला तेन्ना पोर्तुगीजांचें राज्य आशिल्लें त्या खातीर तें नांव राज्य. आतां आमी थंय वचून त्या जर परत रजिस्ट्रेशन केलां तेजेर वेगळो विचार विनिमय करपाक जाय. पूण जे आमच्या सारके मनीस थंय वचूंकच ना ते प्रश्न येना न्हय. आमचो प्रश्न येना. मुद्दाम ना कोण करता आनी गोश्ट वेगळी. पूण जर म्हज्या सारको मनीस जर वचूंकच ना जाल्यार कितें करपाचें? जल्म तर तेन्ना जाला हें कळ्ळें. तेका लिपोवंक शकना न्हू. हांव 1956 गोंय पोर्तुगीजां कडेन आशिल्लें आनी तेन्ना म्हजो जल्म जाला, म्हज्या भावाचो जाला, म्हज्या भयणीचो जाला. ते लिपोवंक कशें शकताले? पूण ते थंय वचून खंय करून नंतर तांणी कितें कितें केलां आसा ते हांव कळोवन दिता. त्यो गोश्टी वेगळ्यो. त्यो एज पर लॉ आनी कॉन्स्टिट्यूशन एज पर लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन घेवं कितें. आनी तातूंत विचार विनिमय करपाक जो सदानंद शेट तानावडेन जो विशय काडला इज अ व्हेरी गुड विशय. लोकांक सेफनेस एक फावटी लोकांक जांकां म्हायती ना, जांकां खबर ना की हांगाय बंद जालां आनी खंय हें केलें आनी तांकां खबरूच ना न्ही. तांकां वन टायम हें दिवपाकूच जाय न्ही. कोणाकूच खबर ना हो इश्यू आतां जाला मोठ्या प्रमाणात. सो एक वन टायम तांकां हें दिवपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम जायना. वन टायम कोणाकूय दिवपाचो एकदां. पूण ज्या कोणी कितें केलां ताका एकदां माफ करपाचें. Sunburn has asked for the electricity करंटा खातीर कितें परमिशन मागला? नाही, आमकां परमिशन फक्त रोडा लागून येतलें. हॉटेलाचो जे परमिशन आसा आमकां इतलो लोड घालून जाय. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ड्यूज क्लियर आसा. हांव परत सांगता आमचे जर ड्यूज क्लियर ना जाल्यार आमी खंयचेच कनेक्शन एप्रूव करना. पूण आमचे जे कनेक्शन आसा म्हजे म्हायती प्रमाणे ते घेता ते खंयचे तरी हॉटेलाचेर घेता. आमच्या हातूंतल्यान अशें दिसता म्हाका. अजून पसून काय ती फायल त्या लेवलाची फायल म्हाजे कडेन ना. सो हांव तातूंत कितें. पूण आमचे खंयचेय जर पार्टी डिफॉल्टर आसा आनी तांणी जर कनेक्शन मागलें जाल्यार ताका ते पयशे आनी प्लस फायन भरून आमी हॉटेला कडल्यान सप्लाय घेता जाल्यार डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय आनी ते करता आसतले ते. कारण हेजी व्हडली कंपनी अशी रस्त्यार येवन कितें करची ना. कारण आनी जर तांणी रिकवरी करपाचें आसा जाल्यार तांकां कनेक्शन मेळचें ना. पयशे भरचे पडटले प्लस फायन भरचे पडटले आनी त्या नंतर तांकां कनेक्शन मेळटलें. सर तुम्ही वैयक्तीक पळयल्यार नरकारसूय बी तुम्ही करपाक सपोर्ट केले तशेंच तुम्ही सनबर्नाक अशें सपोर्ट करता? हांव
हांव नरकासूर करपाक सपोर्ट करूना चुकलो तो अजून म्हणटा हांव नरकासूर ल्हान भुरगे आपले घरांत करता ताका अपोजूय करना ते तितले पुरते करप 1 तासांत मोकळे करप हांव जी प्रवृत्ती गोंयांत जाल्या 1944 नंतर तिचेर टिका करता 1944 पयलीं हे नरकासूर आशिल्ले म्हाका आन्सर दिया घराघरात करताले आमी सुद्दां करता हे असले स्पर्धा हे कित्याक Sir, but lot of drugs are getting so same sir. हे नरकासूर कोणी हाडले हे कोणी तरी नरकासुरांनी काढले तसेच सन्मान आता येयला ते सुद्दां काढा कोणी हाडले ते सुद्दां काढा आमचो कल्चर वेगळो तेच इवन डॉक्टर विलीचो स्टेटमेंट म्हाका याद आसा विलीन जेन्ना मोठ्या प्रमाणात हांगा कार्निवाल जालो तेन्ना आनी कार्निवलाक कितें करपाक लागले तेन्ना दोतोर विलीचो स्टेटमेंट स्ट्रिक्ट आशिल्लो आनी आय रिमेंबर ताणें सांगिल्लें असो कार्निवाल जर तुमी करता आसत जाल्यार तो बंद केल्लो असो आतां डॉक्टर विली सारको मनीस आज आमच्यात ना ताणें उलयल्ले उतरां आमच्या लक्षांत आसा आनी जर तो अशें उलयता जाल्यार आमी कितें उलयतले कितें आमी कोणाचें नुकसाण करना आमची हें कितें नितिमत्ता कितें सगळ्यांनी बरें रावचें बरे सण साजरे करचे कार्निवाल सुद्दां पयलीं कसो वेगळ्याच तरेन आशिल्लो सजाव पयलीं पसून वेगळे तरेन आज सजावन कसो मोठ्या प्रमाणात जाता इट इज टू बी एप्रिशिएटेड पूर्व पोवपाक गेलो सर within the vicinity of the rules and regulations सन्मान जावपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना पूण सन्मानात जर नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जातात जाल्यार ते बरोबर नाही ओके जाल्यार